Kodoludonia Jivitatu Surudonia Angka burga Kumbataku Tujarajang borut pawoi Taronantu Kodoludonia Jivitatu Surudonia Angka burga Kumbataku Tujarajang borut pawoi. Baba Chani Puta Chani Povidot Mechinavi. Amen. Amcha Somya Jesu Christaची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या इश्टानो पाप साहेब लिवो 14वो ह्या वर्सा शेमाय शेपाय वडिलांच्या दिसा वडिलांक संदेश दिवंक अशें सांगता. जो भावार्थ आमी इतलीं वर्सां जियेल्या तो आमी मोगान आमच्या कुटुंबांत आनी हेरांक वांटुया. आपल्या बऱ्या जिविताची देखी वरवीं तरणाट्यांक आकारून तांकां बरवशाचे नमुने जावंक आवय बापायक आनी वडिलांक देवाचें एक केरीत आपोवणें आसा. देखूनच आमच्या आदल्याची मोडणी आसा. फुडलें जोत तशेंच फाटलेंय जोत. तरणाट्याची पिराय सदांच वायटाच्या तुफानाक सांपडटा आनी जिविताच्या आव्हानांनी निराशीपण अणभवता. असल्या वेळार आमची वडिलां तर आमकां बरवशाचे नमुने जायना जाल्यार तीं वायट परसंगाक सांपडून विकाली वखदां घेवंक पावतात. तर आयच्या नोवेनाच्या दिसा मिसाची भेट समोर ओंपतना आमची जबाबदारी वळखुया आनी पयलीं आमच्या देखीवंत जिविता वरवीं तरणाट्यांक देखीवंत जावंक वावरुया. ह्या वरवीं तरणाट्यांक आकारून तांकां बरवशाचे नमुने जावया. आज आमी आमच्या गोंयच्या कातेद्रेलाची आस्कारीन एलेक्सांद्रेची सा कातारीन हिची परब समोर ओंपता. तिचो खोडेगाट भावार्थ आनी देखीवंत जिवीत आमकां एक बरवशाचो नमुनो जावं दी. प्रदेशा भयणीन भावनो जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमच्या तरणाट्यांक आमी देखीचें जिवीत दिवंक जाय आनी तरणाट्यांनी आपणाचें आपोवणी देवान दिल्लें तें जायते पावटी तांच्या निगोडयो स्विकारूंक नासत. तर वेळार सगल्या आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया आनी देवाचे काकलुतीक उलो मारून आमी म्हणया. हांव पातकी सोर पुदविदा देवाक आनी तुमकां बाबणेन म्हजो ज्ञेव जारून सांगता. वायट आदारून आनी बोडें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत बग्या सदांच साकवार मारयेक सगल्या देव दितांक आनी भोगतांक आनी तुमकां म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्वरा देवलागी विनोदी करात म्हूण प्रार्थना. आनी सोर पदवीदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमीन. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie
भाग्यवन शाविराचे मजतीन आमी मागुया देवान आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर वावरा धोंद्याचे भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमकां सगल्या वायटा विघ्नांतली आनी भोव करून देंवचाराच्या फासांतली सदांच आमकां निवारो म्हूण आनी जी आमची भाव भयणां कोस्तावतात जावं हॉस्पिटलान आसात जावं आमच्या घरा आसात सो देवान तांकांय बी कोणेचो हात लावन तांकां बरी करूंक आनी जे आमची परदेसान भाव भयणां आसात देवान तांकां राखून सांबाळ म्हूण ह्या मिसाच्या बुलेदनान आमी मागुया. देवा स्वर देण्याच्या दातारा आकवारपण सांबाळून जेजूचो मोग करूंक आनी रगत वारून ताका साक्षी दिवंक ह्या तुज्या वस्कोत भुरग्यांक तुज्या आपुरबायेची देणी आज अलेक्झांड्राची कात्रिनाचो वार्षिक समारंभाचो दीस पाळटाना तिचें आकवारपण निर्मळपण आनी दिरादीक भावार्था पासत संतोशान आमी तुका दिन वाचता आनी तिचे विनवणेन आमकांय आमच्या जण एकल्याच्या बेसा पोरमणी निश्कोलपणान सांबाळूंक आनी भावार्थान तीर रावंक कृपा दी म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जो पवित्र आत्म्या वरवीं जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वयले वाचप प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातान आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली ते एक नोस दिसलें. तांचे मन तांचो सत्यानाश म्हूण ही पिशी समजली पूण ती आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवांशान बोल्ल्यांत तांची काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. बागार उज्यान घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचे अरोम कशी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळीं पोरजोलीत जातली आनी उशल्यांतल्यान किट्टां पोरीं ती धांवतली. ती राष्ट्राची नीत करतली आनी पोरजाचेर राजवट चलयतली आनी सोरेसभर सासनाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात ती हें सोत समजतली. ताका विश्वासी रावात. ती ताचे सोमें मोगान जियेतली कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी कारक्लूत मेळटल्यो. देवाचें उतर हें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. रोडण्या दुखांनी वमतात ती गायोना गावून कोतात लोणी. सगळीं म्हणया रोडण्या दुखांनी वमतात ती गायना गावून कोतात लोणी. रोडण्या दुखांनी वमतात ती गायोना गावून कोतात लोणी. रोडण्या दुखांनी वमतात ती गायोना गावून कोतात लोणी. सियोनाच्या गुलामांक सोवेस्परान पोत्तून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोणशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमची तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब रोडण्या
ती लेगून म्हणटाले कसली कसली अजापां सोरेस्परान तांचे खातीर केली नात होय व्हड व्हड अजापां सोरेस्परान आमचे खातीर केली आनी आमची काळजां संतोषान मुरगोटली जबाब Rodnia ducani vomtati Kayona kawun utatluni जशे नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्याय गुलाबांक पोत्तून हाड सोरेस्परा रोडण्या दुकानी वोमतात ती गायोना गावून खोदतात लोणी जबाब Rodnia ducani vomtati Kayona kawun utatluni वेता वेता दुखा बोरी चोल्ली हातांत घेवन वोंपचें बी येता येता गितां गावून आयली माथ्यार मारून खोणसाचे बरे जबाब Rodnia ducani vomtati Kayona kawun utatluni बागयोन पावलून करीत करांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप भावा भयणानो बोडाय दाखोवंक सोदता तांणी सोम्या सोवें बोडाय दाखोवची आपणाची व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलोलो जायना पूण जांची व्हडवीक सोमी सांगता तो की म्हूण व्हड आनी मानलोलो म्हजें पिशापण तुमी इतलें सोंसलें जाल्यार पूण खरेंच तुमी तें सोंसता म्हाका तुमची पासत प्रेमाक्षा भोगता ती देवाची प्रेमाक्षा कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिलां आनी ए पोरी एक निर्मूल आंकवार कशी ह्या एकाच पतीची हातान तुमकां घालता देवाचें उतोरें देवाचे वडकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया सोरेस्पराक जोय जोय जेजूच्या पोतिनीनी ये फुडें सोड हो मुकुट घे सासणांक तान सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला सोरेस्पराक जोय Sorvespor तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें कुडीचो जीव काडटा तांकां भियोव नाकात कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक एमकोंडान नाश करूंक तांक आसा ताका अदीक भियेयात पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना तितलेंच न्हय तुमचे तकलेचे केस सगळे मेजलोले आसात म्हणटोच तुमी भियोव नाकात शिरकाच्या बेरया परोस तुमी अदीक वर्ती देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां हुजीर पोरगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय पोरगोडटलों पूण मनशां हुजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलों जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता
मोगाच्या इश्टानो, एक तरणाटो आसलो आनी हो तरणाटो आपली आवयक सदांच म्हणटालो, हांव व्हड जातलो आनी बरी सर्वीस करतलो आनी आपलो घोराबो सांबाळटलो. पूण ही तरणाट्याची एक असोकताय आसली ती म्हणल्यार ताचे इश्ट बरे नासले आनी ताची आवय ताका सदांच सांगताली, अमक्याच इश्टा बरोबर तूं भोंवनाकाय. पूण तो आपले आवयचें आयकना आनी एक दीस असोच आपल्या इश्टा बरोबर तो वेता आनी ते दोगांयनी एक्सिडेंटाक सांपडटात. कितें जाता काय, जो इश्ट तो बायक चलयतालो तो थंयच ऑन द स्पॉट सोंपता आनी हाका हो सिरियस आसा म्हूण हॉस्पिटलान घालता. जायतो तेंप तो हॉस्पिटलान उरता आनी लास्टाक तो बेड रिडन जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या एक्सिडेंटाची पुलीस केस जाता आनी पुलीस जेन्ना ताचे आवयचे भेटेक वेता तेन्ना ताची आवय एक तरणाटीच कशी आसली, पूण जायत्या वर्सांनी तेवशिल्ल्यान तो पासार जातालो आनी हो पुलीस परत ते आवयचे भेटेक वेता आनी तेन्ना विचारता, तुजो तो चेडो एक्सिडेंटाक सांपडलेलो तो कसो आसा. तेन्ना ही आवय अशी म्हणटा, तो त्या दिसाक मेल्लो जाल्यार हांव सुटपाची, तो त्या दिसाक मेल्लो जाल्यार हांव आयज सुसेगाद आसपाची. ही उतरां हे आवयच्या तोंडांतल्यान कित्याक आयलीं काय? एक आवय आपल्याच पुताक आपल्याच पुताचें जिवीत तो मेल्लो जाल्यार म्हूण कित्याक मागता काय? मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय देवाचें आपोवणें स्विकारूंक, तरणाट्यांक आकारूंक, बोरवशाचे नमुणे आमी जावया. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर जर तर आमी नदर मारल्यार मातेवाच्या पुस्तकांतलें तें घेतलां आनी हातूंत आमकां जेजू कितें सांगता, जो कोण मनशां हुचेर म्हाका मानून घेतलो ताका म्हज्या बापा हुचेर हांवूय मानून घेतलो. एक भाशेन जेजू म्हणूंक सोदता, जो कोण म्हजें आपोवणें स्विकारतलो, आपलें दिलां तें आपोवणें घेवन ह्या संवसारांत पावलां मारतलो, ताका बापा फुडें आपूण जावन मोहिमा फावो करतलो. आनी आयज हांगासर आमी जीं वडील आसात, जीं आवय बापूय आसात, आमचें कार्य कितें काय? आमच्या तरणाट्यांक आमी बरें तें आपोवणें विचून काडूंक आमकां आयचें शुभ वर्तमान उलो करता. भाग्योन फ्रांसीस शावेर ताच्या जिविताचेर जर तर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां कितें दिसून येता काय? एक तरणाटो कसो, ही हॅड लॉट ऑफ ड्रिम्स, लॉट्स ऑफ एस्पिरेशन. जायते हावेस ताचे आसले. समाजान कोण तरी तो जावंक सोदतालो, पूण ताच्या इश्टाच्या उतरांतल्यान ताचे एके भाशेन दिशाच बदल्ली, ताचें चिंतप बदल्लें. ताच्या इश्टान पवित्र पुस्तकाची उतरां ताच्या फुड्यांत दवरलीं आनी खंयची गाय ती? मार्कोच्या शुभ वर्तमानांत 8व्या आवेस्वरान 36 वळीन आमकां ती मेवता. आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. ही उतरां ताच्या मनान गळत आसता आनी हाकाच लागून तो फावो तें आपोवणें आपणाक विचून काडटा आनी जेजूचो एक धर्म परगडणार जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही घडणी जी आमी आयकल्या, आयचें शुभ वर्तमान जें आमी आयकलां आनी फ्रांसीस सावेराच्या जिविताचेर नदर मारून आमकां कितें आमी घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, आयज आमकां देव उलो करता आपलें आपोवणें स्विकारूंक आनी ह्याच आपोवण्या प्रमाणें आमी आमची पावलां मारूंक. तर पयले सुवातेर आमच्या तरणाट्या पासत आमी मागुया. जायतीं आमची तरणाटी बेकार आसता आनी जायते पावटी तीं हांव म्हणटलो आसलो कोश्टाक सांपडटा, आडकोळींक सांपडटा, त्रासांक सांपडटा, जायत्या वायटाक तीं सांपडटा. कित्याक काय? आमी जायते फावटी अशें म्हणलोलें आयकलां, एम्प्टी मायंड इज डेवल्स वर्कशॉप. आयज आमचे तरणाटे जायते बेकार आसात आनी कितें करचें तें तांकां कळना म्हणटोच ते वायटाक सांपडटात. वायटाक सांपडल्यार हांव म्हणटलो आसलो तुमचो आदार तांकां जाय. भोव करून माय पायचो आदार ह्या तरणाट्यांक त्या वेळार जाय. वायटाक ती सांपडटा पूण तुमी तांचो सांगात सोडूंक फावना. जायते फावटी आमी आवय बापाय कशीं कितें करता काय? शेजाऱ्याचें आयकता, अमक्याच मनशाचें आयकता आनी आमच्याच भुरग्यांक आमी काला घालता. जंय तांकां आमचो सापोर्ट जाय आसता, आमी तांकां कान दिवंक जाय आसता, आमी दुसऱ्याचें आयकता आनी आमच्याच भुरग्यांचेर बोगलांटां घालता. तर आयच्या दिसा आमी मागुया आमच्या तरणाट्यांक आमी कान दिवया आनी तीं कितें सांगतात तीं चुकल्यार देखून तांकां आमचो सांगात दिवया. दुसरे सुवातेर बऱ्यो त्यो इश्टागोती आमी जोडुया आनी भोव करून आमच्या तरणाट्यांक आमी आदार दिवया, बरे ते इश्ट विचून काडूं. सुरवातेक जी आमी घडणी आयकल्या तितून आमकां दिसून येता वायट इश्ट मेवलो तेन्ना ह्या तरणाट्याचो परिणाम कितें जालो तो. पूण भाग्योन फ्रांसीस शावेर तोय तरणाटो आसलो, ताका बरे इश्ट फावो जाले
आनी ताचें एके भाशेन चिंतप बदललें आनी आयज ताचो परिणाम कितें तो सांज जावंक पावलो. हाकाच लागून बरे ते इश्ट आमी सोकलीं वेचून काडुया आनी जेन्ना आमकां बरे इश्ट फावो जातात आमचें संवसारी जिवितूय फावो जाता म्हूण आमकां कळोन येता. आनी तिसरी सुवातेर आमचें घोराबे मागण्याचें करुया. भाग्योन जुआंव पावल दुसरो अशें म्हणटालो, आ फॅमिलीज आर द डॉमेस्टीक चर्च. दर एका घोराब्यान मागण्याचें वातावरण आसूं दी. दर एका घोराब्यान एके भाशेन आपोवणें स्विकारून आपोवणें तिरावूंक वावुरता तसलीं आवय बापूय आमी जावची. आनी जितले पावटी आमी आमच्या तरणाट्यांक फावो तें आपोवणें स्विकारूंक आदार करतलीं, फावो तें आपोवण्या परवीं चलोवंक आदार करतलीं, तितलेच पावटी आमी म्हणूंक येता आमचो घोराबो जावन आसा एक फिरगोस. आ हावस ऑर आ फॅमिली इज अ डॉमेस्टीक चर्च. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक आमच्या भोव करून तरणाट्यांक तुमी आदार दिवचो, फावो तें देवाचें आपोवणें स्विकारूंक, क्रिस्ती आपोवणें स्विकारूंक आनी हेंच आपोवणें स्विकारूंक ह्या समाजान आपली पावलां मारूंक भाग्योन शावराचे मजतीन आमकां सगल्यांक आनी भोव करून तरणाट्यांक कृपा आनी बळ मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी वेळार भाग्योन शाविराचे मजती आनी वेळार आमच्यो गरजो आमचे हुस्के कोती आवडे आमी बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी जेजूचो संदेश आपल्या खासगी जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक परगटूंक जेजूची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपणाक वेंचून काडलोले पोरजेची सेवा करतना पोरजेच्या काळजांनी बोरवासो तिरावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दोन प्रांतांत दोतोनीचो वावर चलयतल्या डायसिजन कॅथिकॅथिकल सेंटर हाचो वावर भुरग्यां आनी दोतोन शिकोवप्यां वरवीं अदीक नेटान चलोवंक बापाचो सांगात तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दोन प्रांतांत तरणाट्यांची आकारणी करूंक वावुरतल्या डायसिजन यूथ सेंटर आनी हेरांचो वावर सुफोल जावंक तशेंच तरणाट्यांनी जेजूक आपल्या जिविताचो बोरवासो म्हूण आपणावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या गोंय दौर प्रांताच्या से कातद्रेल्याची आस्कारीन अलेक्सांड्राची सा कातारीन हेचे पोरबे समयार पवित्र सोबेंत वावुरतल्या फुडाऱ्यांनी देवाचें आपोवणें स्विकारून दुसऱ्यांक बोरबाशाचे नमुने जावंक बापाची कृपा तांचेर मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. हे वेळार ओगेपणान आमची खाजगी मागणी आमी बापाक उबारुया. भोव सुर्गीचे बापा, भाग्योन शाविराचे मजती निवळार आमचे गरजो आमचे हुस्के कोती आवडे आमी तुज्या हातान घातल्यात ते तूं मानून घे आनी घडटा जाल्यार शार्ती पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Saiba Amshi Kaza tu Kasai Kushin Mobun Dita tu Kasai
आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक हांव देता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक हांव देता आमच्या काळजाची तुका सायबा कशी लागली तुशीच तुझ्या मोगाची आमची भितूर आशा वाढली म्हज्या भावणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या सर्वेस्वर मानून घेवं प्रितीच्या बापा बाकियोन कात्रिनाच्या जोयताच्या उगडासाक हे दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका भेटयता तुज्या मोगा खातीर तिणें मांडलोलें झूज आनी भोगलोलें कोस्त तुज्या नांवांक मान आनी तुज्या काळजाक संतोश दिवंक पावली तशेंच आमचे दिसपटे जिणेंत तुज्या मोगा खातीर आमच्या ताळण्याचेर जोयज मांडूंक आनी हे परी तुका मान आनी संतोश दिवंक दोळ्याळेन आमकां करपा दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्व तुमचे सोवे हासूं तुमची सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्व आमच्या देवाक दिनवासूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोपदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो कॅथरीन तुज्या रक्षाक्षणीन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोल सपुनायेन पोरसोळताय देखून स्वर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरोंतोरी संतोशान तुजी स्तुती गायता संसार मोला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोयीचो सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाजोय उसर्गी तुका सोयीचो बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पळी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीस वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें बरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
Bawartaco good porgo tuya. Sumiał Jezu, tudzie moronami suburuptał. Sumiał Jezu, tudzie puno żywot pon porgotał. Sumiał Jezu, tudzia imię, a mi odreknął. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागेबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकीय वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दोन रुतां आनी सोर काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोडवंदोनानी फोयबो तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां. तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळजेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन आनी सोरपातकांतली सुटोय आनी सोळा कांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माये मोगान आनी हास्ते तोंडान क्रिस्ताची शांती आमी वाटुया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेली संवसाराची पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोकली आमी सुभागी सोम्याक तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड नरगोस येवतली आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, कातोलीक धर्मांत जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कम्युनिया घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाबतीत संस्कार घेतलेले आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
आमचे दोळे ह्या वेळार आमी दापुया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शेवलेल्या जेजूचें आसणे अनुभवया आनी ताका दिनवासुया. प्रार्थया. भोव पवित्र आनी सोर बोलिशीत देवा, आकवारपणाच्या आनी रोग साक्षीपणाच्या जैताक लागून खात्रेन तुजे भोक्तिनी भाग्यवंतां मोदी उबारून तुवें मुकोट दिलोय. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्काराच्या बोलान सोर वायटाचेर धिरान जैत व्हरून स्वर्गीचे मोहिमेक आमी पावोशी कोर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बसुया. आयची मिसाची भेट समोरून लोल्या पाद्री आग्नेलो फेर्नांडीस ओएम आनी देवा उतराची मोडणी केलेल्या दियाक नियोन हांकां आमचे दिनवास. तशेंच आयच्या मिसा वाचपाक केलोल्यांक आनी गायनाची मांडावळ केलोल्यांक आमचे दिनवास. आयज बागयोन फ्रांसीस सावेराच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 वाजता. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 6 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचें 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचें 3:30 ते 5:30 वाजता. तुमी बागयोन फ्रांसीस सावेराचे रेलिकेचो मोग घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पळय संस्काराची बसवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेन भोगटीपणी भाग घेतलोल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस पिडेस्तां पासत भेटयला. आयज अलेक्झांड्रियाचे कातेरिनाचे परबे सोमयार 10 वाजता से कॅथेड्रलांत दोबाजीक मीस आसतले. चोत्रायदोची हांगा 11 वरांचेर मीस आसचे ना. फाल्यां पिडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस 3:30 वरांच्या मिसांचेर तांचेर केरीत मागणी आसतले. हे बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार कंट्रोल रुमांत मेळटले. 29 तारखेर सगळे यादनिकांक आनी धार्मीक भाव भयणांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसा यादनिकां आनी धार्मिकां पासत आमी केरीत भाशेन मागतले. 27 तारखेर 9:15 वाजता ओंतो धर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचे मीस आसचे ना. सगल्यो उबी रावया. सर्वेस्व तुमची सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आनी वावरा दोंद्याचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून येत क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस सेवेराचे मागणें.
सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमच्या पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्याक आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटाव. आमेन. San Francisco Vera, Mona Cura, Rati Samcha Mogam, Lastenia, Mesauga Saiba, Sharar Goicha. Sabaru Amka Gopantusha Mesauga Saiba Sharar Goicha Sabaru Amka Gopantusha. फुलां भेटोवंक व फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार